भक्तीन सोंगल्या गायोन को विश्वास दवरून येता बाप्पा मुखार येता आत्म्या सोतान बाप्पा बसूंक येता तुका बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नवीन आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी समाजीक नीत राखपाच्या कार्याचेर व वावराचेर नियाळ करुया. देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. कशे परी आमी मोगाचीं आनी कोणवालायेचें जिवीत अदीक करून दुर्बळां आनी कोनिश्टायेन आसलेलें सवें दुर्बळांची आनी कोनिश्टायेक सांपडलेल्यांची रोडणी आयकोन आसतना रावता. तांचे हाल उपाद्र्यांचेर आमचें लक्ष घालिनासतना पयस सरता. ह्या सगळ्या चुकीचें आमी देवा कडेन बोगसणें मागुया. आणि सगळीं आमी म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थन मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. सर्व मनशांच्या बापा, सर्व लोकांक एक मुळांतान उपजोवंक आनी एकठांवंक एक मनशाकूड तुवें घडोवन हाडलाय. सगळ्या मनशांची काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान पेटोय आनी आपल्या भावा भयणांची उदारगती जोडचें अंतरेकून जी आसात सगळ्यां खातीर तूं दिताय ते पुस्कळ देणी फावो ते परी वांटो घेवन दर एका मनशाचे सोडणेक उपकारूं आनी सगळे जाती वर्गां वर्णेचे वेगळोचार आनी भेद काडून उडोवन मनशाक समाजांत न्यायनीत आनी प्रमाणीकपणान राज करूंक आमकां शिकय. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता
आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक आमेन. आमोस प्रवोद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुमच्या उत्सवाचो हांव द्वेस दवरतां, तांकां हांव सारकोच कांटाळटां. तुमच्या दोबाजीक सभांनी म्हाका कसलोच संतोश भोगना. होम व दानांची समोरपणां तुमी घेवन येशात जाल्यार आनी दात्या मोठ्या वस्त्रांचे तुमचे शांतीचे योजनाचेर हांव नदर पर्यंत घालचो ना. तुमच्या गितांची बोब म्हज्या कानार आनीक पडूंक दिवं नाकात. तुमच्या विण्यांच्या उतरांचो आवाज म्हाका आयकूंक दिवं नाकात. पूण उदका भाशेन न्हीद व्हांवूं दी आनी कदीच सुकनासलोल्या व्हाळां परी प्रमाणीकपण व्हांवून येवं दी. इस्रायलाच्या घराण्या ओरोणांतल्या त्या 40 वर्सांनी तुमी म्हाका योद आनी समोरपणां हाडून दिलीं. आतां साकूत तुमच्या राजाचो आनी कायवान तुमच्या नोकेत देवाचो भार तुमच्या खांदार तुमी व्हरूंक जाय. हेंच तें तुमी आपणाक केल्ले कुड्डे देव. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. प्रमाणीक मनशाक देवाची सोडवण दाखयतलो. सगळीं म्हणुया. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. आयक म्हजे पोरचे सांगता तें आयक. इस्रायला तुजे विरुद्ध रुजवट दिता. हांव देव होय तुजो देव. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. तुज्या योजनांनी कसली चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच आसात म्हजे मुखार. तुज्या घरांतलो आनी एक पाड्डो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतल्यो एक बोकडी बी म्हाका नाकात. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. कित्याक रानां वनांतलीं सगळीं सावजां आनी हजारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवता. त्यो मनजाती म्हज्योच. मळबावेलीं सवणीं सगळीं म्हजी ओळखीचीं. जमणे चलता तें सगळें म्हजे आदीं आसा. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागली हांव तुका सांगचो ना. कित्याक वसुंधरा म्हजी आनी तिचेर बोल्लां तितलें. हांव कितें बैलाचें मांस खाता वो बोकडेचें रगत पियेता गाय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारूंक तुका कशें पुटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंटाचेर कित्याक? तूं तर म्हजे समोर्तीची करताय बेपरवा आनी म्हजीं उतरां वाऱ्यार वचूंक दिताय. जबाब. प्रमाणीक मनशांक देवाची सोडवण दाखयतलो. Ciu posta, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजू भायर सरून गेलो आनी लेवी नांवाच्या एका दोन वसूलदारा मांडवार बसलोलो ताणें देखलो
आनी ताणें म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान ये. आनी सगलें सांडून तो उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. आनी लेवीन आपल्या घरांत ताका एक व्हडलें जेवण केलें. आनी 2 वसूलदारांची आनी ताच्या सांगातेक जेवणाक बसलोल्या हेरांची व्हड केत आसली. तेन्ना फारिझियांनी आनी तांच्या धर्मशास्त्र्यांनी गुणगुणून ताच्या शिसांक म्हणलें, 2 वसूलदारां आनी वायटोव्यां बरोबर तुमी कित्याक खातात पियेतात? परतीपाट करून जेजून तांकां म्हणलें, बरीं आसलोल्यांक न्हय पूण वायटोकारांकी वैजांची गरज. हांव सगळीं मनशांक आपोवंक न्हय, बगर पातक्यांक ताणें आपलें जिवीत बदलचे खातीर आपोवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, आयचो सेवा धर्म आमकां सगल्यांक नितीची मनशां, दयाळ मनशां, दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरलेली मनशां जावंक किरीत उलो मारता. आनी हो नियाळ करूंक आयचें शिवर्तमान लेवीची गजाल आमकां मेळिल्ली आसा. आमी जाणात, लेवी आपल्या जिवितांत नीत करिनासलो, दयाळ मनीस नासलोलो. नीत करिनासलोलो हांव म्हणटा कित्याक 2 वसूलदार तो आसलो, रोमकाराचो मनीस तो आसलो. 2 घेवन जुदेवांचे रोमकाराक दितालो. आनी असले मनीस 2 वसूलदार दोबरात 2 घेवन गरजेचे ते रोमकाराक दिताले, उरलेले आपूण दवरताले, नीत तांच्या जिवितांत करिनासलेले. असलो मनीस तो आसलो. जिरूल जुंय नीत ना थंय दयाळावी आसची ना. असल्या मनशाक जेजू वचून मांडवेर बसलोलो आसतना आपयता. आनी लेवी सगळेंच विसरून जेजूच्या फाटल्यान येता. नितीचो मनीस जावंक, दयाळ मनीस जावंक. आमी जाणो इश्टानो, जेजून मार्कुच्या शिवर्तमानांत 12व्या आवेसवरांत 17वे वळीन म्हणलें, शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. हाचें ताका न्हय, ताचें हाका न्हय, ताचें तें ताचें, हाचें तें हाचें. ही नीत आमच्या जिवितांत करचे खातीर जेजून आमकां ही शिकवण दिल्ली आसा. कित्याक आमी जायते फावटी आमच्या जिवितांत हाचें ताका दितात, ताचें हाका दितात आनी आमी गडबड करून सोडटात. असले वेळार जेजू म्हणटा, शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. नितीन जिवीत जिवंक जेजून आमकां शिकयलें जाल्यार जेजूच्या जिवितांत जेजू दयाळ मनीस आसलो. आमी जाणात इश्टानो, मातीवाच्या शिवर्तमानांत 15व्या आवेसुरांत 30 आनी 2 ते 30 आनी 9 वळींत जेजू 5000 लोकांक जेवण दिता. कित्याक 3 दीस पुर्यान हो लोक जेजूच्या सांगाताक आसलोलो. जेजू तांची काकलूत करता, जेवण दिता. आमी जाणा मातीवाच्या शिवर्तमानांत 8व्या आवेसुरांत 1 ते 4 वळींत खोडकार जेजूशी येता आनी म्हणटा, सायबा तुका जाय जाल्यार म्हाका पेकोवणी दी. आनी जेजू ह्या खोडकाराची काकलूत करून ह्या खोडकाराक हात लावून ह्या खोडकाराक पेकोवणी दिता. आमी जाणो इश्टानो, जेजू लुकाच्या शिवर्तमानांत 7व्या आवेसुरांत 11वे ते 17वे वळींत ती विधवे ओस्तुरीक जाचो एकलोच पूत मरोन गेल्लो दयाळाय दाखोवन हे विधवेक आपलो पूत 9व्यान परतून दिता. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, जेजून आपल्या जिवितांत दयाळाय दाखयली जाल्यार, जेजू आपल्या जिवितांत नितीचो मनीस जालो जाल्यार आयज तुका आनी म्हाका किरीत उलो जावन आसा. नितीचो मनीस जावंक, दयाळ मनीस जावंक, दुसऱ्याच्या उस्क्या कोतीन भरलेलो मनीस जावंक. किरीत भाशेन आयच्या समाजांत जेन्ना इतली उत्सांबळाय आयच्या समाजांत चलता, आमी जाणा इश्टानो, ह्या पिडेक लागून हें सुपुर्लें भुरगें
1,500 किलोमीटर आपल्या बापायक हाडून त्या सायकलाचेर गेले. आमी जाणो इश्टनो, हे सुपुरले भुरगे कशी पुरी ते सुटकेचीचेर निंदोन ही आपली आवय तेका ह्या भुरग्याक घेवन वेताली. आमी पळयला इश्टनो कशी परी हो दादलो त्या फोनाचेर उलयतना रडून रडून आपले दूख दुसऱ्यांक सांगतलो. ही चित्रां आमी ह्या दिसांक पळयल्लीं आसात. आनी असले वेळार तुका आनी म्हाका दोयाड मनीस जावंक, दुसऱ्याच्या हुस्क्या कोतीन भरलेलो मनीस जावंक किरीत उलो जावन आसा. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, मानियोंत आग्नेल दोयाळ मनीस आसलो. आनी हो गूण मानियोंत आग्नेलान आपल्या कुटुंबांतान घेतलेलो. आवय बापूय दोयाळ मनशां आसलीं. आवय बापाय ताईन घरच्या ताईन शिकोन आपुणूय दुसऱ्याच्या हुस्क्या कोतीन भरलेलो मनीस जावन सेमिनारींत आसलेल्या शिंकतल्या भुरग्यांक पाद्रीपणांक शिंकतल्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवन बऱ्यो खोरण्यो करून तांचे बरें चिंतून पाद्राग्नेल आपल्या जिवितांत दोयाळ मनीस जालो. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, कांय दीस फाटीं नोव्हेंबराची 8 तारखेर दनपारच्या वेळार हांव घरा वेतालो वेळ्ळी. जेन्ना हांव होली स्पिरीट इगोर्जे थंय पावलो माळगांवां, हांवें एका तरणाट्याक चेड्याक आनी चेडवाक एक्टिवाचेर आसलेली हांवें पळयली. ती एक्टिवाचेर आसलेली एक बॉक्स आसलेले आनी होली स्पिरीट इगोर्जे थंय थांबली. ती थांबून ते बॉक्सांतले काडून तुवें आसलोल्या निंदलोल्या एका दादल्याक ताणें कितें दिलें. हांव मुखार पावलो, पूण हांव रावलो पळोवया म्हणलें कितें चलता तें. ही भुरगीं मुखार गेलीं. हॉस्पिसियो जंय बस स्टॉप आसा थंय थांबलीं. नव्यान बॉक्सांतलें कितें काडून थंय आसलोल्या पडोन आसलोल्या एका दादल्याक ताणें दिलें. फुडें वेतूच शिमितेरी ताई होली स्पिरीट हॉस्पिसियोचे शिमितेरीन ताई नव्यान थंय रावलीं आनी कोणाक बॉक्सांतलें काडून जेवण दिलें. हांव मुखार वचून गाडी थांबयली, भायर सरलो. तांचे सोर्शी येवन तांकां विचारलें, बाय हांव फादर जोझफ पिलारचो, तुमी हें कितें कोत्तात? कोणें तुमकां सांगलें हें करूंक? खंयच्या दुडवांनी तुमी करतात? आनी असल्या वेळार हो चेडो म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर ही म्हजी भयण जेसी. आयज तिचो 21वो जल्माचो दीस आनी ताच्या 21व्या जल्माच्या दिसाक आमच्या कुटुंबान थारायिल्लें आसा आमी पार्टी करची नात. परतें जाल्यार असल्या मनशांक आमी बिर्याणी दिवंक थारायिल्लें आसा आनी आमी तांकां जेवण घेवन आयिल्लीं आसात. आयज घडये हो कुटुंब वो ताची घरची हे पवित्र मिसांत भाग घेतात आसतलीं. हांव किरीत तांकां सबाशकी दितलो आसलो. तांकां सबाशकी दितना मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, आयज तुमकां सगल्यांक हांव किरीत उलो मारतां. आयज समाजांत वायट चलता. कित्याक? वायट मनीस आसात ते वायट करतात म्हूण न्हय, पूण बरीं मनशां बरीं करूंक विसरतात देखून आयज समाजांत जायतें वायट घडटा. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, जेजूचो उलो तुका आनी म्हाका. दोयाळ मनशां आमी जावया. पयल्या वाचपांत आमकां आमोस प्रवादी ओनितीचेर आमी जिवीत जियेताल्यांचेर निशेध मारता. कित्याक तें देवाक गरजेचें न्हय. कितें गरजेचें देवाक? आमचें बरें जिवीत, आमच्यो बऱ्यो कोरण्यो, आमची बरीं चिंतनां, आमची बरीं उतरां आनी हे भाशेन दुसऱ्यांक गरजेवतांक, कोण नासलोल्यांक, ओनितींक सांपडलेल्यांक तुजो आनी म्हजो आदार आमी दिवंक पावतलीं. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, मानिवंत आग्नेलाक फुडें घालुया. मानिवंत आग्नेल दोयाळ मनीस जालो. ताणें दोयाळाय दुसऱ्यांक दाखयली ते भाशेन आमकांय दोयाळ मनशां कर म्हणून मागुया. कित्याक जेजूची उतरां ती. मातयेवाच्या शिवर्तमानांत 5व्या आवेस्वरांत 7वे वडींत जेजू म्हणटा, दोयाळ ती सुभागी, तुमकांय दोयाळाय मेळटली.
देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केल्लो आसा. हे वेळार आमची मागणी बापाच्या हातान घालून आमकां सगळ्यांक नितीची मनशां, दुसऱ्याच्या उस्या कोतीन बोरलेली मनशां कर म्हणून ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. दोयेल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. सगळीं म्हणुया. दोयेल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. मोगाला बापा, पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी संवसारांतले ओनिती आड झुजूंक आनी तुजें राज बांदून हाडूंक तांकां काळजीदारपण दी. तांणी क्रिस्ताच्या पावलांनी चलून दुर्बळां आनी कोनिश्टायेन जियेतले खातीर वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दोनिया, आमच्या राजकी आनी नागरीक फुडाऱ्यांची काळजां तुज्या मोगाच्या उच्चान पेटोय आनी तांणी सगळ्या मनशांक नीत फाव करूंक वावुरच्या देवा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दोनिया, खेरीतपणी परदेसांक आनी तांच्या घरा भायर वावुरतल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. मोगाल बापा, आमच्या खालसांनी उजो पेटोवन आनी आमी समाजाचे देगेर आसलेल्यांक आदार दिवंक निर्मी म्हूण आनी मानिवंत आग्नेलाचे विणवणेंत आमी ओनिती आड झुजूंक आमकां कुरपा दी म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. स्वर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या भावान केल्ले मागणे मानून घे आनी आमकां सगळ्यांक तुज्या पुता जेजू भाशेन दुसऱ्याच्या उस्क्या कोतीन भरलेली मनशां कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. Sor moche bita tu kaye kanye Dukas montau sor moche Duces ne korkashele Moche hatge Moche paenge Svikar kora utakoshi Tuso mojmu orgot koru Shubkovo soglem givu Tukats papa sor moche Bigta tukaye kanye Tukats mompau sor moche Duceste korkashele म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका उलो मारतोल्यांची मागणी आयक आनी तुज्या पवित्र सभेची देणी मानून घे. तुजी आपणायलोली भुरगीं करता त्या पवित्र आत्म्यान सगळ्या मनशांक बोर उनीत आनी सर्व तरेचे अंतर आनी वेगळोचार मोगा वरवीं सोंपून मनशा समाजान शांती समाधान राज करूंक आनी सगळ्यांचे एक कुटुंब जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो
तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक कूड तुवें रचलोय ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकीची केली ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एका ताड्यान तुका दिन वाजता तुज्या सांतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आनी आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता Solani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय Sobresporacie nawi jedna taka soy Utsorgi tuka soy soy Utsorgi tuka soy soy बापा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक जाणून जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसुकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी करोराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कुरात बावार्थाचो गूट पुरगोटुया तुझ्या उर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोंग्यार संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखा समोर पिता तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुझे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोडचडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवा मायेची सांगातीन तिचो पोती बायगिवन झुजे बायगिवन धर्म दुतां आनी सर्वकाणी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससनांचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाताक तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्रात्मेचे एकपणान सोरपदवेदार बापा सर्वोन्नन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन
आमच्या बापाक आमी उलो मारतना इश्टानो किरीत भाशेन जेजूची दयाळाय दुसऱ्यांच्या उस्क्या कुतीन भरलेली आमकां मनशां कर म्हणून बापाक किरीत हे वेळार उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशनांत रेखतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणले, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. होस्तो सोमी जेजू क्रिस्त मनशा कुळाची दयाळाय करून मनशा कुळाक जाय तो आदार दिलो. बऱ्या उतरांनी बऱ्या करण्यांनी बऱ्या चिंतनांनी मनशाक आशिर्वादान भरलो. आयज तुज्या काळजान येता तुकाय पवित्र आत्म्याचे घोटाय घेवन दुसऱ्यांक दयाळाय दाखोवंक तुका शक्ती घेवन येता. ह्या शिडेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Santos tu soyam kani Valvotit libo laiki Mokal chisuyo tuyo Baba boini bejokyo Kalsan ansharamyo Chibitang shebodlungyo Mokal chisuyo tuyo Baba boini bejokyo Kalsan ansharamyo Chibitang shebodlungyo ओतमी कुमन्यावाचे मागणी म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सोशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मिनाका आमेन प्रार्थुया मोगाळ बापा मनशा कुटुंबाक नवो जीव दितोल्या एकाच उणयाचें पोसण आमकां मेळ्ळां आपली स्तुती गोत वयर काडून सोडलोल्या लोकांक आदार दिवंक आनी तांकां फावो ते नितीन मेळूंक ह्या एकवटाच्या संस्कारा वरवीं खोर्या आनी निश्वृती मोगान आमची काळज जांबूर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीं आमेन वालेंटिना मोंतेरो मेर्सेस्तान आपणाक मेवलोलो उपकार हे भाशेन सांगता गेल्या एप्रिलान हांव चड दुयेंत पडली आनी जायते कॉम्प्लिकेशन जाले म्हज्या पोटाचे दावे वाटेन चड दुखूंक लागलें दर म्हयन्यान एक्सेसीव ब्लिडींग आनी ब्लड क्लॉट पडटालें दोतोरान म्हजो अल्ट्रासावंड आनी क्लोनोस्कोपी टेस्ट करूंक सांगलें अल्ट्रासावंड रिपोर्टार गोमलें की म्हज्या युटरसान फायब्रॉयड जाल्यात किडनींत फातर आसात आनी म्हजें डिसेंडींग सिग्मॉयड क्लॉथ आनी पोलून कशें जालां म्हाका कांय मॅडिकेशन दिलीं आनी सांगलें युटरस काडूंक पडटलो म्हूण असल्या म्हज्या आकांताच्या वेळार हांवें मानेवोंत आग्नेलाक व्हडा भावार्थान उलो मारलो म्हाका ऑपेरेसांव करिनासतना बरें कर म्हूण पिलारची इगोर्ज आनी ऑफीस बंद आसलें देखून हांवें वायस पोस्टलेटराक फोन करून मानेवोंत आग्नेलाची माती मागली दुसरो अल्ट्रासावंड करचे आदीं मानेवोंत आग्नेलाची माती हांवें उदकान घालून पियेली केदलो व्हडलो उपकार देवान मानेवोंत आग्नेला वरवीं म्हाका फावो केलो किडनींत फातर ना जालें म्हजें एक्सेसीव ब्लिडींग आनी ब्लड क्लॉट बंद जालें आनी म्हज्या पोटाची दूख गेली ऑपेरेशनाची गरज आनीक पडूंक ना हांव देवाक दिनवासतां आनी मानेवोंत आग्नेलाक बेगीन सांताचो मान फावो जावंक मागतां हो आमच्या भयणीचो भावार्थ आमकांय जायत्यो गरजो आमच्या आवडी आसात भावार्थान ह्या नोवेनाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया उपकार मेळूंक मागणे सर पदवेदार देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा आमचे सुरवणी खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी त्याच खातीर तुवें विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी वचून लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण आमी मानता तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक
तुजो विस्वाशी सेवक मान्यवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलो म्हूण तुका आदीन वाचता आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मान्यवंत आग्नेलाच्या बागेवन जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता तशेंच आतां मान्यवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदभरीत जिवितान भागीदार जालो दाखोवंक उपकार तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल एक कुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता मान्यवंत आग्नेलाक भाग्योंताचो मान मेळूंक मागणे ओगोणीत काकुतीच्या देवा सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणांक उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो कर आमचे पवित्र सुबेचे इगोर्जेचे उगोड पोर गोटणी उदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन मोगाल भावा बेनो एक गंभीर परिस्थितीक लागून आमच्यांनी ह्या जाग्यार येवंक जायना पूण तुमी सगळीं आमच्या मनांत आनी मागण्यांत आसात ह्याच भावार्थान हे पिडेवंताच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया सर्वेस्परा आमच्या दोयाल आनी काकलुतसार बापा आमची अस्कोताय सोसूंक आनी आमच्यो दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता ह्या आमच्या पिडेवंत भावा भयणाचेर बोलेपणान किरीत आशिर्वाद घाल तांकां कुडीची घोटाय ओतम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणीकाय भलायकेची पूर्णताय दी तांच्या जिवितांत तुजी शांती खरो मोग आनी बरेपण भरपूर आसूं तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर भावार्थ दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं हे बरी भावा भयणाच्या एकवटान ती सदां काल जिवो आनी संतोशान तुका वाखाणो तुजो जेताय आनी राज वचुलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं तुमचेय सवें आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचुनियात पादर आग्नेला भाशेन दुसऱ्याच्या उस्क्यान भरलेली मनशां जावंक तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Jesucia Boga, tuže nam aj spor solda, nizot mikoli tu sam nasaj solda svata pojna, nizot mikoli tu sam nasaj solda Swata koitai Ullah samche leva muka Polum tu kaltara Ullah samche leva muka